जाग्यार पयलीं थिएटर जंक्शन अशें म्हणटाले, हांगा पयलीं एक आदी थिएटर आसली आनी ह्या जाग्यार कोणी जर रावलो जाल्यार फोनार उलयता, कोणाक रावला जाल्यार बशीक रावला जाल्यार सांगात कितें आपूण थिएटरा कडेन रावलो म्हणून. पूण म्हाका आमकां सगळ्यांक एक इच्छा आसा की ह्या जाग्याचे थिएटर न्हू जाल्यार ह्या जाग्याचे छत्रपती शिवाजी महाराज चौक अशें नांव आसचें म्हणून. आणि म्हाका दिसता की आज आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या हातीन ह्या चौकाचें नांव चेंज जावचें म्हणून. जे आसा आमी मागता आमचे की CM सरा कडेन दोन्ही जे बॅनर्स आसा हाडलेले आसा ते CM सरान सांगचे की हे थिएटर न्हू जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराज चौक अशें नामकरण आजच्या सुरू जावचें. माझ्या अंडर हांव जेन्ना आमदार आहा तेन्ना इतली बरी कामां आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता, ऑल बिकॉज ऑफ दी हेल्प ऑफ आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. ताका परते हांव देव बरें करूं म्हणटा. आणि पयल्या फावटी इतले आमदार, वी आर 8 of us सिटींग हियर इन्क्लुडींग द चीफ मिनिस्टर एंड आवर ट्युरिझम मिनिस्टर. ह्या सुवाळ्यार सगल्यांक तुमी टायम काडून हांगा येयल्यात, तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. एंड गॉड ब्लेस यू ऑल. टायम जाल्लो आहा, आमचो CMूय मातशें वचोंक जाय. सो आय रियली अगेन thank all the people who have helped to beautify this place and to make this road better and bigger. जसो तो युग पुरुष आशिल्लो तशे आमचे मनोहर पर्रीकर विकास पुरुष आशिल्ले आणि त्याच ट्रॅकाचेर दोतोर प्रमोद सावंत विकासाच्या कामाक फुडें वचून व्हरतात. आणि राजा कसो आसचो, राजाचें कर्तव्य कितें आणि राजान जनते आणि प्रजे खातीर कितें करचें आसा हे शिवचरित्र जाका वाचलें ताका कळटा. आणि म्हणून हांव आयज चड वेळ घेना, हांव कांयच उलोवपाक हांगा म्हाका वेळ जातला, CMाकय वेळ जाता. आणि हांव मुद्दमून सांगता, ज्या दिसाच्यान ह्या गोंय राज्याचो प्रदेश अध्यक्ष जाला त्या दिसाच्यान ह्या शिस्तीतले धडे घेवन वेळाक महत्व दिवप हे पयलीं सांबाळिल्लें आसा. म्हणून जी दुसरी सभा जी आसा त्या सभेक आमी वेळ जावचे न्ही म्हणून कटाक्षान काळजी घेता. आणि म्हणून आमी आतां आमच्या भाशणाक विराम दिता. जेन्ना शिवोलीचे तुमचे जेन्ना मंडळाचे गठण आसतलें त्या वेळाचेर जे कार्यकर्ते हजर आसतले त्या वेळाचेर न चुकता हांव शिव छत्रपती महाराज कितें ताचो एक 10-5 मिनटां तरी उल्लेख करतलोच. आणि त्या वेळार तुमी आसतले अशी अपेक्षा करता. म्हाका हांगा आपयलें म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणटा. आणि यशस्वी अशें छत्रपती शिवाजी महाराजाचें जीवन जें आशिल्लें अवघे 50 वर्सां 49 वर्सां 1630 ते 1680 हातून. पण त्या वेळाचेर तें जें शिव महाराजाचें चरित्र आशिल्लें तें चरित्र ज्या दिसा कोण कोण वाचतलो ताका लक्षांत येतलें की छत्रपती शिवाजी महाराजाचें चरित्र आसत, ताजे काडिल्ले ते जनते खातीरच्यो स्किमी आसत, नरेंद्र मोदी ज्या तरेन करता त्या लोकां खातीर स्किमी आसत, किंवा त्या वेळाचेर पर्रीकरान केल्ल्यो स्किमी आसत, किंवा डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें केल्ल्यो स्किमी आसत. हांचे एका लायनीन हांव विश्लेशण करपाक बसतलो तेन्ना तुमकां कळटलें की शिवछत्रपतीचें राज्य खंय चलता. आणि आज ताचे आमी परवरी सुद्धा एक भव्य अशी मूर्ती समज स्थापना केली. सांगपाक खूप आनंद जाता की ती मूर्ती आणि ह्या मूर्तीचे कॉमन म्हणल्यार ताचो शिल्पकार बाब प्रशांत खेडेकर. ताजे विचार आणि ताजे पळयतकर खरें दिसता की छत्रपती खरेंच घोड्यार थंय उबे आसा. आता लोकांनी काळजी घेवची पडटली की ताणें तलवार उबी दवरिल्ली आसा. कितें करता आसतना छत्रपती फक्त हांगा असो रावना, ताका मानाचो मुजरो दितले आनी ताचो मान दवरतले जाल्यार आमी तशीच वागणूक दवरची पडटली की छत्रपतीची मूर्ती हांगा आयल्या त्या मानान सिओलकारान अभिमानान फुडें वचचें पडटलें आनी आपली स्वताचें अस्तित्व जाग्यार हाडून फुडें व्हरपाचे विचार व्हरचे पडटले. आमकां छत्रपतीचे आज सांगपाक खूप आनंद जाता की डबल इंजिन सरकार आमी म्हणटा आनी मुख्यमंत्र्याच्या आदाराचेर आमी सेंटरा कडल्यान आज सपोर्ट घेवन डिजिटल म्युझियम आणि पूर्ण फोंडा तालुक्यात जो पयलीं एक फोर्ट तांचो फोर्ट न्ही पण फोर्ट बांदिल्लो आसात फर्मागुडीर, ताजे जवळ जवळ 100 कोटीचे काम पूर्णतेन एक भव्य गोंयांत सगळ्यात व्हडली मूर्ती ती स्थापना थंय जातली.
तशीच पूर्ण व्यवस्था जातली, जातूंतल्यान एक सगळ्यांच्या युवा पिढीक प्रेरणा मेळटली छत्रपती शिवाजी महाराजांचे विचार फुडें व्हरपाक.